म्हज्या खातीर जो देव म्हज्या खातीर जो तुका गरजेक पावता, केन्ना तूं गरज पडटा पळय तेका तूं तेन्ना तुका जो पावता पळय तो देव. म्हणजे हांवें खूब कमी अशें पळयल्या की म्हज्या लायफान उमेश नायक नांवाचो एक मनीस आसा जो म्हजें नाटक पळोवपाक केन्ना तरी आयिल्लो आनी म्हजें नाटक पळोवन तो म्हाका गुरू मानता. म्हणून हांवें देव पळोवना, पूण हांवें उमेशा भितर हांवें देव पळयला. म्हजी जी हळद आशिल्ली, देवकार्य आशिल्लें पळय, ताका हांवें भट हाडूं नाशिल्लो, पूण हांवें सगळे संस्कार केल्या. आमच्या हांगा कुणय मठान बायलां भटपण शिकता. सो हांवें म्हटलें भटपण हें मक्तेदारी एका कोणाच्या समाजाची न्ही, भटानूच भटपण करपाक जाय अशें खंयच बरोवं ना. वेद न्ही ते, वेद जर बायलांनी शिकले आसत जाल्यार ते वेदूच म्हणटा न्ही ते जी भटपण आसा ते करतात. तीच जर म्हज्या देवकार्याक आयली जाल्यार, आनी हांव थंय एप्रोच जालो हांगा कुणय मठान, आनी ती म्हाका खबर आशिल्ली की बायलां खंय ते भटपण बी शिकता म्हणून, पूण तो पर्यंत तांकां केन्नाच कोणें आपोवं नाशिल्लें. ते लोक आमचे सुद्दां लोक भटाकूच धरून करताले. हांवें म्हटलें तुमी बायलां आसा पळय, तुमी येवन म्हजें भटपण करशात. ते म्हणपाक लागले आमी अजून मेरेन शिकले पूण केन्ना करुना, आपल्याक भंय दिसता चुकत बी. हांवें म्हटलें चुकोव, मजा येता न्हू, चुकत जाल्यार म्हाका, म्हणजे देव कितें करता म्हाका करतलो, तुमकां कांय करचो ना न्हू. सो तांकां इतली उमेद जाली, ती बायलां आयली, 3 बायलां आयली, आनी ते 3 बायलांनी सगळें हें केलें. ते विधी आसा पळय सगळे ते बायलांनी केले. फाटली 2 टर्म प्रमोद सावंत जेन्नाच्यान मुख्यमंत्री जाला आनी बाय डिफॉल्ट ESG आसा पळय, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, ताचो चेअरमॅन तो उरता. पर्रीकार आशिल्लो पळय, ताणें एक वेगळ्या विजनान ती स्कीम तयार केल्ली. पूण जेन्नाच्यान प्रमोद सावंत आयला तेन्नाच्यान कोंकणी फिल्म महोत्सव काबार केला. फिल्माचे पयशे आशिल्ले पळय त्यो बंद जाले, आज मेरेन जावना. जेन्ना ती हें आसली तेन्ना हांव म्हणटलो की प्रमोद सावंतान कितें केलां. आज पर्यंत प्रमोद सावंतान गोंयच्या फिल्मा खातीर किंवा गोंयचो कलाकार घडचो कुस्कुटाचें काम करूं ना. Hello everyone, welcome back to yet another interesting episode of Popcorn with PU. I'm your host Priyanka Naik Desai, and today we have with us someone who is really special, a true artist, a bold voice, and someone who has done amazing work in the world of theatre and social change. His man behind Gaon Zalo Zanto, a play that has created history and has broken record. But more than that, he is someone who believes in standing up for what's right and speaking truth, and mostly living life on his own terms. So let's welcome the most awaited guest, Mr. Rajdeep Naik. Namaskar. So Rajdeep sir, welcome to the show. Thank you. कशा आसा तुम्ही? सामके फॉर्थ गोंयकारांचे आनी आमच्या ऑडियन्साचे कृपेन फिट अँड फायन. ओके, सो हाव इज लाईफ आणि कशें चल्लां सगळें? चल्ला, बेस्ट चल्ला. सध्या आमी एक नवो हें केला, वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. सो वर्ल्ड म्हणजे खूब अशें ड्रीम आशिल्लें नवें नवें कितें करपाचें. सो आमी खुबशे विक्रम घडयले. तातूंत एक सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हज्या आयुश्यांतलो, म्हणजे म्हजो सुचीच्या आनी म्हज्या बायच्या आयुश्यांतलो सगळ्यांत मोठो हें म्हणटा तो एक आमी जागतीक कोंकणी नाटक करून एक जगाच्या फाटीर, म्हणजे जगाच्या नकाशाचेर आमी एक कितें तरी वेगळें केलां हें दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. ते 18 मेक एका दिसा एका थिएटरान 7 शो करून वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. सो जेन्ना तुम्ही ह्या नाटकाक गांव जालो जाणटो ह्या नाटकांतल्यान तुम्ही वर्ल्ड रेकॉर्ड केला पळय, ताका प्रिपेअर करताले तेन्ना तुम्ही चिंतिल्लें की अशें कितें पॉसिबल आसा म्हणून करपाक? प्रिपेअर करताले म्हणजे जेन्ना आमी मुंबय गेल्ले पळय न्ही, तेन्ना सुचीच्याच तकलेन न्हय, बायलेचे तकलेन न्हय, कारण ते रायटर ताजे तकलेन आयले की आमी थंय कुडान रावताली एका मुंबय, आनी सगळी टीम बरोबर आशिल्ली. सो उलयता उलयता ताज्या तकलेन आमी त्या दिसा 3 शो केल्ले मुंबय, वेगळ्या वेगळ्या थिएटरांनी. आनी तुका खबर आहा मुंबयचें लायफ कितें म्हणटा तें हॅक्टीक लायफ, तातूंत आमी जेवणाची वेवस्था ना, तरी आसतना आमी ते केल्ले. सो आमी समजा तर आमी मुंबयन जर 3 प्रयोग करपाक शकता सक्सेसफुली, जाल्यार आमी एक वर्ल्ड रेकॉर्ड कोणे तरी केल्लो शो एका दिसाक, जाल्यार आमी ते 7 कितें करपाक शकना. सहज एक हें आयलो, तो विचार आयलो, आनी मागीर डिस्कस केले आनी आमी तेजे विचार करपाक लागले. आमी मुंबयसून जेन्ना आमी करमळे स्टेशनाचेर देंवले तेन्ना एक निश्चय करून देंवले की आमी नवे गोंयान देंवल्या पळय ते निश्चय केला की ह्या नाटकाचो आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करतले. आनी तेन्नाच्यान आमची सुरू जालें, प्रिपरेशन सुरू जालें. आनी तशें आमी त्या म्हयन्याक आमी शो चड घेतले ना, कंटिन्यू शो आसताले आमकां, पूण त्या म्हयन्याक आमी 15, 20, 22 दीस आमी शोज घेवना.
गळ्याचेर, आवाजाचेर, हेल्थाचेर सगळो विचार करून मानसीक तयारी पयली केली. फक्त आमचीच न्ही, आमच्या टिमीची बॅक स्टेज धरून ऑन स्टेज धरून सगळ्यांची मानसीक तयारी केली आणि आमी फुडें गेले. आमकां गॅरंटी आशिल्ली, फक्त भिरांत आशिल्ली की सकाळच्या 7:30 लोक जातलो काय म्हणून. पुणून देवाच्या कृपेन आनी आमच्या मोगान, कोंकणीच्या मोगान म्हणुया, म्हादयच्या मोगान म्हणुया, 7:30 शो सुद्दां जवळ जवळ 300-350 लोक आमकां आशिल्लो. सो आनी स्पेशल आयिल्ले म्हापसाच्यान हांगा पावप किंवा वास्कोच्यान पावप सकाळच्या 7:30 शो, हो फक्त कोंकणीचो मोग आसूं येता किंवा आमचो मोग आसूं येता. हय, तुमचे बाय सुद्दां ह्या नाटकाक आसा न्ही ल्हान. हय हय. सो जेन्ना हे 7 शो दिसाक करप आनी इतले ल्हान भुरग्यांक घेवन, तेन्ना तुमी कशें प्रिपेअर केलें ताका? प्रिपेर म्हाजें न्ही, हें क्रेडीट फक्त आवयक वता, म्हणजे सुचयेक वयता. इवन ते नाटकान सुरवातीक रिहर्सलीक ते नाशिल्लें, पुणून आमी कितें आसा, आमी ताका ल्हान आसतनाच्यान, ते 4 म्हयन्याचें आशिल्लें तेन्नाच्यान आमी ताका बरोबर घेवन वयता. खूब जाणां म्हणटा न्ही की भुरगे जाले जाल्यार आवयचें करियर कॉम्प्रोमायज करचें पडटा, पूण ताणें आमचें लायफ म्हणजे आमकां आमचें जें करियर आसा तें केन्नाच कॉम्प्रोमायज करपाक दिलें ना. उलटें तेणें आमकां चड फायदो जालो, कारण ताका घेवन जेन्ना भोंवताले आमकांय हुस्को व्हरून नाशिल्लो घरा कडेन. सो आवयन ताका त्या पद्दतीन तयार केल्लें. 4थ्या म्हयन्याचें आसतना ताका हांव नाटक करताना कानार मारून हांव ताका घेवन येतालो आनी ते भायर जेन्ना ते हें करताले, क्रॉलिंग करताले, ते क्रॉलिंग करून केन्ना केन्ना स्टेजीर पावताले. सो ताका ती संवय आशिल्ली. ताणें तें नाटक केलें. 1.5 वर्साचें आसतना तें खतखतें म्हणून एक नाटक आशिल्लें, 2-250 शो ताणें केले. सगळे शो करताले, फक्त लास्ट हेका येताले, पदाक येताले, पूण ते एटेंड करताले. मागीर तेणें काणी नव्या युगाची तेणें 182 शोज केले आनी मागीर ह्या नाटकान तें सुरवातीक नाशिल्लें, पूण एक दीस म्हणपालें आपुणूय रोल करता म्हणपालें आनी हांवें ताका कॉन्फिडन्सान स्टेजीर हाडलें. सो तें मागीर ताजो भाग जालें. तेणें आमच्या बरोबर म्हाका दिसता 150 सुमार शो, हय 153 सुमार शो ह्या नाटकाचे केले ताणें. आनी आमकां जेन्ना ते 3 शो मुंबयन करपाक शकता, सो आमकां भिरांत आशिल्ली, कारण भुरगीं आसा. जेन्ना आमी 7:30 शो सुरू करतले जाल्यार उठचें पडटलें 5:30 आनी भुरग्यांक इतले बेगीन उठप जातलें काय ना हें आमकां भिरांत आशिल्ली. पूण त्या दिसा आमी फोंड्यांत रावल्लीं, हॉटेलान रावल्लीं. त्या दिसा आपुणूच ते 5 सुमार उठलें, 5:30 ते रेडी जालें आनी ते रेगुलर आपले कॉस्ट्यूम सगळे आपूण आपले म्हणटा. आनी आमी परमिशन घेतना तागेले फक्त 5 शोचे घेतले, कारण जेन्ना सुचीन हाका एप्रोच केलें, वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड बुक्स ऑफ इंडिया, तांणी म्हटलें की येद्या चलयेन अजून मेरेन जगान खंयच इतले शोज करूं ना. सो ते आपूण कॉन्फिडन्स दिता आपूण 7य करतले म्हणून, पूण आमकां कॉन्फिडन्स नाशिल्लो की ते करतले म्हणून. सो आमी तांचे कडेन परमिशन घेतना 5 शोचे घेतलेले. सो 5 तरी ते मिनिमम करतले, ते म्हणपाले 7 करतले करणे म्हणून. पूण 5 जेन्ना शो जाले तेन्ना 6वें शो गायले ते. 6वें शो घेतले, आतां म्हटलें ते 7 करतले, कारण तो जवळ जवळ 10:30 जाल्ली आनी 12 शो सोंपपाचो. सो ते 7व्या शोकूय आयले आनी लास्ट जेन्ना जी एंट्री आशिल्ली तेन्ना मात ताजे कडेन जायना जालें. सो फक्त लास्ट एंट्रीक मागीर ताणें ते येवना, म्हणजे सर्टिफिकेट घेवपाक पावलें ना. पूण ताणें आमकां कंडिशन घातलेलें की समजा तें अटेंड सुद्दां जालें निमणे शो जाल्यार ते आमी कन्सिडर करतले. म्हणून ताणें 1 शो केलो, फक्त लास्ट एकाच एंट्रीक ते पावले ना. सो ताजी टेन्शन म्हाका नाशिल्लें, आवयक आशिल्लें आनी तेणें दोगांनी ते मॅनेज करून घेतलें. हय. सो जेन्ना तुमच्या ओपिनियनान हे तुमचे नाटक हिट जावपा फाटलें रिजन कितें, म्हणजे कितें अशें सिक्रेट आसा जे फक्त ह्या नाटकाक तुमी पळय. आतां हें जेन्ना नाटक बरयल्लें, हो जेन्ना विशय आयिल्लो, सुचीच्या तकलेन विशय आयिल्लो, कारण तुमी आतां गांव पळयला म्हणटा, तुमी शेणांतल्यान चलत आयल्या पळय. हो गांव आतां असो लोक कमी आसा, पूण पयलीं हो गांव एक काळ गजबजलेलो. प्रत्येक गोंयान जे गांव आसा पळय सगळे लोक गांवांनूच रावताले. मागीर इल्ले इल्ले गांव ना जायत जाले. म्हजो बापूय फाटल्या वर्सा एक्सपायर्ड जालो. सो म्हजो बापूय घरान जेन्ना आशिल्लो, म्हणजे आई आनी बाबा दोगांच घरान आसताले, हांव भायर वतालो. सो जेन्ना लग्न जावन सुची आयलें तेन्ना आई म्हजी सदींच सुचीक सांगताले, बाय गो खंय वयताले मातशी बेगीन घरा ये, कित्याक बापूय जर पडलो न्ही जाल्यार पयलीं कोणाक उलो केल्यार तरी कोण येतालो, आतां कोणूच ना गांवांत. सो सारकी आमच्या गांवांत जशी जाणटी आतां जाणटेपण येवपाक लागला, गांवांकूय जाणटेपण येवपाक लागला. गांवचे यूथ आसा पळय ते गांव सोडून वचपाक लागल्या. आनी एकदां यूथ गांव सोडून गेलो की ना ताका मागीर ते भायलें लायफ बरें दिसता आनी तो परत येवपाक सोदिना. हो एक तेज्या मनान खतखतालो. सदींच म्हणटाले आपल्याक एक हाजेर नाटक बरोवपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना आमचो म्हादयचो इश्यू आहा तो सामको रिसंट आशिल्लो न्ही. गांवांत लोक कित्याक आयिल्ले, गांवांत लोक पयलीं आयिल्ले, तो इतिहास जर सोदूंक जाल्यार गांव कित्याक वचलो, जेन्ना लोक उदक सोदपाक येयले, ज्या जाग्यार उदक आसा थंय रावले ते आनी थंय मागीर गांव तयार जालो. सो हो आमचो इतिहास. पूण आतां गांवांत उदक आसा पूण आमी गांव सोडून वचपाक लागल्या, गांवाचें उदक शहरांतले लोक खाता. सो हो तेगेलो दोनूय कॉन्सेप्ट आशिल्लो पळय तो तेणें बरो मांडून हाडलो.
पूण म्हाका भिरांत आशिल्ली की आमी जेन्ना नाटक प्रेझेंट करता तेन्ना आमचे मोस्टली नाटक कॉमेडी आसता. सो म्हादयचो विशय कॉमेडी कसो करतलो. सो हो विशय जेन्ना आमी कॉमेडी म्हणून वयतलो तेन्ना तातूंत थोडो कितें तरी घालचो पडटा, मसालो घालचो पडटा, कितें करता. तेणें बरयलें तेन्ना तेजें प्रेशर खूब हाय जातालो. आमी गेले आनी जेन्ना आमी आर्टिस्टा कडेन डिस्कस केलें, म्हाका इवन कॉन्फिडन्स नाशिल्लो की हें ह्या लेवलचेर नाटक वतलें म्हणून. पूण जेन्ना नाटक प्रेझेंट जालें पळय, 1-2-3 शो जाल्या उपरांत लोकांचो रिस्पॉन्स येवपाक लागलो. लोक येवन सांगपाक लागले म्हादयचो इतलो विशय हें आसा म्हणून आमकां भाशणांनी कळना की नाटकान कळ्ळो म्हणून. सो आमकां जें कितें सांगपाचें आशिल्लें तें परफेक्ट ते हेजेर पावलें. आनी थोड्यांक तो म्हादयचो विशय आवडटालो आनी थोडे गांव सोडून गेल्ले पळय तांकां गांव आवडटालो. म्हणजे ते याद करताले बरोबर आमी गांवांत ह्या रावताले, आमची भुरगेपण अशीच गेल्या, आतां आमी हांगा पावले. सो ही दोनूय लोकांक कनेक्ट जालो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो कितें जालें, हें नाटक जेन्ना कॅथलीक ऑडियन्सा कडेन पावलें तेन्ना फादर बी येताले. आनी फादरान जेन्ना आमचें नाटक पळयलें तांणी व्हरून आपले चर्चीनी लायलें. म्हाका दिसता 40 सुमारश्यो चर्चीनी जाल्या नाटकाचे. आनी म्हाका दिसता हें आनी आमचें पयलींचें नाटक आशिल्लें काणी नावेगें, हें कोंकणीतलें पयलें नाटक आशिल्लें जें कॅथलीक ऑडियन्स आनी हिंदू ऑडियन्स हांकां दोगांकूय एकी कडेन हाडलें. कारण इतलीं वर्सां आतां नाटकां चलता, पूण नाटकां चलता जाल्यार आमी हिंदू लोक नाटक पळयता, कॅथलीक लोक तियात्र पळयता. दोनूय एकी कडेन आयिल्लें नाटक येवन आशिल्लें. सो ह्या नाटकान ती एक जादू केलो की दोनूय ऑडियन्साक आवडलें, लोकांक आवडलें. इतलेंच न्ही, हें नाटक लंडन पावलें तांच्या खातीर. कारण कितलेशेच ऑडियन्स हांगा पळयताले ते लंडन आशिल्लो सांगताले की तुमी तियात्र पळयता, एक फावट नाटक पळया म्हणून. तातूंत वेगळें कितें तरी आसा, कितें तरी वेगळें आसा. सो त्या खातीर आमी लंडन पावले. लंडनाक इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो की इवन आमकां लंडन गेल्ले ते आमी जेन्ना येताले पळय तेन्ना आमकां परती ऑफर आशिल्ली की आनी एक वीक वाडया, आमी एक थोडे शो लावया म्हणून. पूण आमकां हांगा शो बुकींग आशिल्ल्या कारणान मागीर आमकां ते रावपाक मेळना. सो अशा पद्दतीन हें नाटक चिंतून आशिल्लें. आतां हें नाटक लोकांनी व्हेलें, तें म्हादयन व्हेलें काय गोंयकारांनी व्हेलें तें म्हाका खबर ना, पूण तें व्हेलें. हांवें आयकलां की तुमी हें नाटक तुमच्या डिरेक्टरान एक वेगळी मेथड यूज केल्ली, म्हणजे इट वॉज कॉल्ड एक्सपेरिमेंटल मेथड, बिकॉज कॉमन एक्टिंग तुमी करून नाशिल्लें. सो जेन्ना इतले अशे खूब एक बरोबर ट्रायल आनी एरर करताले तेन्ना भंय दिसनाशिल्ली? ना, भिरांत आशिल्ली, सामकी भिरांत आशिल्ली. सगळ्यांत म्हत्वाचें आमचें जर नाटक जर तुमी पळयलां आसत जाल्यार आमी विथीन 30 सेकंदां 15 सेकंदां भितर आमचो सेट चेंज जाता, फूल सेट चेंज जाता. सो अशे पद्दतीन कोणें गोंयांत तसो प्रयत्नूच करूनाशिल्लो. आमी फिरता रंगमंच पळयलो, म्हणजे टोटल सेटूच घुंवता सरलो, पूण थंयच्या थंयच हें चेंज जाता हें आमी ह्या नाटकान हें केलो, प्रयत्न केलो. आनी हय, हेणें आमचो डायरेक्टरान भरपूर एफर्ट्स घातले. सुची कडच्यान ताणें इनपुट्स घेतले, बाकीचे कडल्यान जो आपल्याक थोडे कितें चेंजीस जाय ते सुची कडच्यान ते करून घेतले आनी आमचे कडच्यान व्यवस्थीत करून. आनी आमकां सुद्दां भिरांत आशिल्ली की नाटक कशें जातलें काय. पण आफ्टर ऑल निमणें कितें हांव सदींच म्हणटा, नाटक हो मडको आसता, लागलो जाल्यार लागलो तो. सो केन्ना केन्ना आंगारूय येवपाक शकता ते, पूण आमचें सक्सेसफूल जालें. तुमी आतां भरपूर नाटकां केला, खूब वर्सां जालीं तुमी नाटकां करता. सो तुमची ही एक्टिंगची, ही नाटकां करपाची सुरवात कशी जाली? हांव ल्हान आसतना म्हजो गांवांनूच पुंडलीक नायक म्हणटा ते गोंयांतले व्हडले लेखक, भारतीय नाटककारा भितर एक नांव आसता नाटककार ते. म्हजें ग्रॅज्युएशन हांव 96 म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें आनी 97 म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन फर्स्ट इयर कंप्लीट केलें, म्हाजें इनकम्प्लीट उरलेलें. सो तेन्ना म्हाजो संपर्क तांचे कडेन आयलो, ते फॅमिली कडेन, हेमाबाय आनी हें. खूब जाण म्हणटात तुमकां गॉडफादर कोण आसा काय, म्हणजे गॉडफादर ती, कारण ती साहित्यीक. आनी जशें आतां हांव उलयतां पळय, ओपनली उलयतां सरकारा विरुद्ध, ही म्हाका गूण आयले ते तांचे कडच्यान आयले. कारण हांव साहित्य वाचलां, पुंडलीक नायक वाचलां, हांवें रविंद्र केळेकार वाचलां, कोंकणी साहित्य वाचलां आनी भारतीय साहित्य थोडें वाचलां. आनी जें कितें आमकां संविधानान थोडे अधिकार दिल्या एक नागरीक म्हणून, सो जें कितें दिसता तें उलोवपाक जाय. जर तूं उलयना जाल्यार तूंय तितलो जबाबदार. तो सरकार आसूं किंवा कोणूय आसूं. म्हणजे हांव म्हज्या फॅमिलीक सुद्दां म्हज्या लग्नाचो सुद्दां विशय तसो की म्हाका फॅमिलीन सांगलेलें आपल्याक जाय तशें लग्न जा म्हणून. हांवें म्हटलें ना, लग्न हांव जातलो न्ही, म्हाका अधिकार आसा, संविधानान म्हाका अधिकार दिला, हांव म्हाका जाय तसो. सो ह्यो थोड्यो गजाली आसा पळय, हांव त्यो तेंचे कडच्यान शिकलां. आनी ल्हान आसतना हांव ल्हान आसतना रिहर्सल चलताली गांवांत, जेन्ना ढोल ताशे वाजोवन जेन्ना रिहर्सल चलता तेन्ना ऑटोमॅटीक भुरग्यांक दिसता तें कितें चल्लां तें पळोवचें म्हणून. आनी हांव ती रिहर्सल पळोवपाक वतालो. म्हजी चुलत भयणी आशिल्ल्यो, ती त्या नाटकान रोल करताली, ती म्हाका घेवन वताली थंय. सो ती पळोवप रिहर्सल पळोवप आनी मागीर थंयच न्हिदप. सो हें 1 दीस 2 दीस पळोवन पळोवन म्हाका दिसता की तें म्हाज्या आंगान रिगलां अशें येता. मागीर स्कुलान बी पावतकीर म्हाकाय तें गरीन दिसलां आनी मागीर हांव नाटकाच्या फिल्डान आयलो. मागीर 12थाक पावतकीर आमी एकांकी केल्यो. मागीर आमी सगळ्यान व्हडलें एक नाट्य संमेलन, म्हाका दिसता गोंयांतलें पयलें थिएटर हें
स्टुडंट थिएटर कन्व्हेन्शन केल्लें भुरग्यां खातीर स्टुडंटां खातीर नाट्य संमेलन केल्लें ताचो हांव कार्याध्यक्ष आशिल्लो. सो असल्यो एक्टिविटी तेन्नाच्यान करीत आशिल्लो. मागीर पास आउट जाल्या उपरांत मागीर हांवें ठरयलें की हांवें बॉम्बेची नाटकां जेन्ना गोंयांत हांगा येवन टिकेट करता किंवा तियात्र हांगा टिकेट लावन करता, म्हजे कडेन सगळी कला आसा, हांव कितें करचें न्ही. सो हांवें जेन्ना 98 हांवें म्हजी संस्था स्थापन केली ती ह्याच उद्देशान की कमर्शियल नाटक करप. आनी हांव जसो जोडटा कलाकार म्हणून प्रोड्युसर म्हणून तशें लेखकाकूय ताचें मानधन वचपाक जाय. आर्टिस्ट म्हणून जे कोण आर्टिस्ट लोक हें करतात तांकां मानधन वचपाक जाय. अशें करून आमी कमर्शियल ते परफेक्ट बसयलें आनी तो प्रयोग तेन्नाच्यान आतां मेरेन सलग चालू आसा. तुम्ही आता म्हणिल्लें की तुम्ही नाटक कमर्शियल करपा बद्दल एफर्ट घातले म्हणून. तुमकां दिसता की आतां गोंयांत जे यूथ जे आसा तेंच्यांनी अशें फिल्म प्रोडक्शन, कोंकणी फिल्म प्रोडक्शन, कोंकणी नाटकांत येवपाक जाय म्हणून, म्हणजे तातूंत फ्युचर आसा म्हणून? येवपाक जाय म्हणजे परस आतां हांव 98 जेन्ना गेल्लो न्हू तेन्ना म्हाका दिसता हांव आनी एक को डिरेक्टर, दोनूच ग्रूप आशिल्ले. आतां जर तूं पळोवपाक वचत जाल्यार गोंयांत जवळ जवळ 50 ग्रूप आसा. सो 98 to 2025 ह्या इतल्या भितर जेन्ना 50 ग्रूप कमर्शियल नाटकां करता गांवांनी वचून, त्या एका नाटकान जर 15 लोक धरले जाल्यार कितें इंडस्ट्री जालें कॅल्क्युलेट करीत जाल्यार 50 ग्रूप इंटू 15 ते 20 लोक एका ग्रुपाक लागता बॅक स्टेज वरून. सो ही केदी व्हडली इंडस्ट्री जाली. सो ह्याच्या खातीर लोक येता. फक्त म्हाका खंत इतलेंच दिसता की आमचें कशें आसा, नाटक हें फक्त फॉल्गां करपाचें आनी टायम आसा म्हणून करपाच्यो गजाल न्ही. नाटकाक शास्त्र आसा. भरत मुनीन नाट्यशास्त्र बरयलां आनी ह्या नाट्यशास्त्रांत थोड्यो गजाली आसा ज्यो नाटकान येवपाक जायना आनी थोड्यो गजाली येवपाक जाय. हें जेन्ना शास्त्र सगळें शिकोवनाका पूण तें बेजीक तरी आर्टिस्टान शिकपाक जाय. कोण नाटक करता ताणें, नाटक प्रोड्यूस करता ताणें, नाटक बसयता ताणें. दुर्दैवान आमचें अशें जालां की कितल्याशाच लोकांक हांव स्टेजीर उबो रावलो, डायलॉग्स उलोवपाक लागले की ताका दिसता की म्हाका नाटक कळ्ळें म्हणून. नाटक अशें आसना. सो प्रॉब्लम असो जाता की नाटक जेन्ना फसता पळय तेन्ना ह्यो गजाली कमी आसतात. तबलजी बेश्टोच वचून तबले बुडोवपाक शकना, कारण ताका शास्त्र आसता. पेटीवाल्याक ते शिकचें पडटा. नाटकूय तशें आसा, नाटकाक शिक्षण आसा, तें शिकपाक जाय. फुल्ली तूं पंडीत जावं नाका पूण ताचे बेजीक तरी गजाल शिकपाक जाय. खुबशे लोक हें करिना आनी मागीर फसता. नाटक खूब जाणां म्हणटाय न्ही कोंकणी तुमी नाटकां बरी करताले, आतां आयल्या थोडे जाण, तो कितेंय करता मरे. कितेंय करता तें कारण हें, कारण ताका नाटक कितें तें खबर ना आनी तो नाटक करपाक मुखार सरला तेन्ना मागीर तें कितें जाता. म्हणजे स्क्रिप्ट सगळ्यांत म्हत्वाचो प्राण आसता तो नाटकाचो स्क्रिप्ट बरी आसपाक जाय. तातूंत कितें येवचें न्हू, कितलें येवचें हें कळपाक जाय न्हू लेखकाक. अशें कितलेशेच आहा ते कोणूय उठल्यान नाटक बरोवपाक लागला, कोणूय उठल्यान डायरेक्ट करपाक लागला आनी कोणूय येवन कलाकार म्हणून हें करपाक लागला. कारण आतां सोशल मिडिया आयल्या न्ही, सोशल मिडिया कॅमेराचेर जर कितें उलयलें न्ही ताका दिसता आपूण नाटक स्टेजीर वचून करतलो म्हणून. इतलें सोंपें ना तें. नाटकाक शास्त्र आहा तें शिकपाक जाय. तुम्ही उलयतना अशें मदींच मेन्शन केलें की तुमचें लग्न जें आशिल्लें तें सुद्दां तुमी नॉर्म्स फॉलो करून नाशिल्लें म्हणून आतां मेन्शन. सो बिफोर गेटिंग टू युअर मॅरेज आमी उलोवया, तुमी आनी तुमची स्पाउज मिसेस सुचिता नार्वेकर कशी मेळ्ळी फॉर द फर्स्ट टायम? आमी एका शिबिराक मेळ्ळे. हांव म्हजें लायफूच नाटकानूच गेलां. आतां फाटलीं इतलीं वर्सां जालीं हांव 27 वर्सां जालीं फक्त नाटकूच करता. आनी हें हांव शिबिरां करतालो. हांवें स्कूल ऑफ ड्रामा फक्त एकूच वर्स केला पूण हांवें शिबिरां भरपूर केल्या. शिबिरां म्हणजे वर्कशॉप, थिएटर वर्कशॉप. आनी एका थिएटर वर्कशॉपाक म्हाका तें मेळिल्लें. सो थंय आमची वळख जाली आनी मागीर ताका हांवें म्हजें ग्रूप आशिल्लो म्हज्या नाटकान घेतलें आनी थंयच्यान मागीर एकामेका कडेन हें जालें आनी म्हाका आवडपाक लागलें आनी थंयच्यान आमचो मूव जालो. आनी आमचें इतल्या खातीर पडटालें की ताजे आनी म्हाजे वेवलेन जुळटाले, विचार पडटाले. सो ताका भांगर आवडनाशिल्लें किंवा थोड्यो गजाली रिच्युअल्स ज्यो आमच्या जाणटेल्यां कडच्यान आयल्या पळय, खुबश्यो बऱ्यो रिच्युअल्स आसा, खुबश्यो बऱ्यो परंपरा आसा पूण थोड्यो नाका आशिल्ल्यो आसा. त्यो सगळ्योच आमी जगाक तो वायट म्हणून सांगपाक शकना पूण हांव म्हाजें कितें करता थंय हांव करपाक शकता. सो आमी जवळ जवळ 18 वर्सां मोग केला आनी 18 वर्सां उपरांत आमी लग्न जालें. सो ताज्या घरा कडेन मातसो कास्टाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो. म्हज्या घरा कडेन हांव एकटो आशिल्लो, म्हज्या घरांत फोर्स आशिल्लो बेगीन लग्न जावं पूण आमचें लग्न आमी ठरयलें की आमी लग्न वेगळे तरेन जावं. जें प्रागतीक म्हणटा पळय तशें. रमेश गांवस, जवाहर बर्वे हे अंधश्रद्धा निर्मुलनाचे लोक आसा पळय तांणी अशी प्रागतीक लग्न गोंयांत खूब केल्लीं आनी आमकां त्या पद्दतीन करपाक जाय आशिल्लें. आमच्या लग्नाक आमी भांगर घालूना, एकूय भांगर नासतना, मंगळसूत्र घालूना. मागीर आमी अक्षता मारून हें वेस्ट करूना. तितले तांदूळ हाडले आमी पूण ते कोणाक तरी व्हरून दिल्या, ते वेस्ट करूना.
मागीर आमी मुहूर्त आमी काडूच नाशिल्लो, आमी रातचे हे केले, लोकांक फावता पळय तसो केल्लो. आनी अशा पद्दतीन खुबश्यो हे करून आमी पूण हे सगळें करतना म्हजी जी हळद आशिल्ली, देवकारी आशिल्ले पळय, ताका हांवें भट हाडूं नाशिल्लो, पूण हांवें सगळे संस्कार केल्या. आमच्या हांगा कुणय मठान बायलां भटपण शिकता. सो हांवें म्हटलें भटपण हे मक्तेदारी एका कोणाच्या समाजाची न्ही, भटानूच भटपण करपाक जाय अशें खंयच बरोवं ना. वेद न्ही ते, वेद जर बायलांनी शिकले आसत जाल्यार ते वेदूच म्हणटा न्ही ते हे जी भटपण आसा ते करतात. तीच जर म्हाज्या देवकार्याक आयली जाल्यार, आनी हांव थंय एप्रोच जालो हांगा कुणय मठान, आनी ती म्हाका खबर आशिल्ली की बायलां खंय ते भटपण बी शिकता म्हणून, पूण तो पर्यंत तांकां केन्नाच कोणें आपोवं नाशिल्लें. ते लोक आमचे सुद्दां लोक भटाकूच धरून करताले. हांवें म्हटलें तुमी बायलां आसा पळय, तुमी येवन म्हाजें भटपण करशात. ते म्हणपाक लागले आमी आजून मेरेन शिकले पूण केन्ना करुना, आपल्याक भंय दिसता चुकत बी. हांवें म्हटलें चुकोव, मजा येता न्हू, चुकत जाल्यार म्हाका म्हणजे देव कितें करता म्हाका करतलो, तुमकां कांय करचो ना न्हू. सो तांकां इतली उमेद जाली, ती बायलां आयली, 3 बायलां आयली, आनी ते 3 बायलांनी सगळें हे केलें. ते विधी आसा पळय सगळे ते बायलांनी केले. आनी अजाप म्हटल्यार भट येवन अर्दवरान करून वयतालो न्हू, तेंच्यांनी जवळ 2.5 वरां तें केल्लें फूल. म्हणजे भायर ते व्हिडिओ तुका जाय जाल्यार आसा, सोशल मिडियाचेर आसतले ते. ती 2-2.5 वरां समोर ती 3 जाणां हे करताली आनी सगळें शास्त्रोक्त केल्लें. सो हें देवकार्य केल्लें पूण भटान करूं नाशिल्लें, बायलांनी केल्लें. कारण हे केलें आनी आवय बापायक हांवें सांगलेलें की हें जें आसा पळय तें तुमकां जाय तशें करुया, आनी लग्न मात म्हाका जाय तशें करपाक जाय. सो लग्न हांवें मागीर त्या प्रागतीक पद्दतीन केलें. जेन्ना लग्न तुम्ही आपल्या पद्धतीन करपाक गेले तेन्ना म्हणजे लोकांनी क्रिटिसिझम करूं ना? म्हाका कांय फरक पडनाशिल्लो. म्हाका खबर आशिल्लो लोक क्रिटिसायज करता. केन्ना पळय तूं जेन्ना प्रवाहाच्या विरुद्ध दिशेन वयता न्हू, तेन्ना लोक म्हणटलेच. आनी म्हाका आज मेरेन म्हणटा. सादी गजाल सांगता, फाटल्या दिसांनी एक पॉडकास्ट जालो, ताजेर हांवें उलयल्लो. ताजेर म्हाका इतलो ट्रोल करपाक लागले की धर्म हेंका लागना, कोण लागना. म्हाका धर्म सांगपाक कोण धर्म म्हाका खबर आसा म्हजो धर्म, हांव देव मानता. म्हाका पूण कितलो देव मानपाचो म्हाका खबर आसा. आनी म्हाका कशें लग्न जावप हें करता, म्हाका धर्माचे पंडीत नाका. म्हाका खबर आहा न्ही, म्हाका संविधानान एक अधिकार दिला. म्हाका जें कितें खावपाक जाय तें म्हाका अधिकार आसा. म्हाका कितें करपाक जाय, फक्त हांव देशाक कोणाक हांव कितें वागता तेजो लोकांक त्रास जावपाक जायना. आनी हांव हें केलां हेजो अर्थ हांवें तें लोकांक कर म्हणूं ना. हांवें म्हज्या खातीर केलां, म्हजें लायफ. हांव लग्न कसो जावपाक जाय हें म्हजें सर्वस्वी, आनी म्हजो तर दुसऱ्या खातीर त्रासूय करना, आनी अशेंच जाया म्हणून लोकांक सांगपाक वचना. तो सर्वस्वी म्हजो अधिकार. हय. सो जेन्ना तुमी हे सोसायटल नॉर्म्स फॉलो करना, म्हणजे हांवें पळयलां की थ्रू योर लायफ की तुमी खुबशे हे नॉर्म्स फॉलो करिना, आनी ते जेन्ना नॉर्म्स फॉलो करना तुमचे नॉर्मल सोसायटी कडल्यान अशे क्रिटिसिझम आसतले. सो अकॉर्डिंग टू यू एक मनशाक हाऊ इम्पॉर्टंट इट इज फॉर हिम ऑर हर टू लिव्ह लायफ ऑन हिज ओन टर्म, म्हणजे आपल्याक जाय तशें जगप कितलें इम्पॉर्टंट, आनी हे जे क्रिटिसिझम जे येतले ते कशें डील करप? पळय कशें आसा, पयलीं कशें आशिल्लें, सोशल मिडिया नाशिल्ली. आयज सोशल मिडियाचेर घरा कडेन बसता आनी लोक कमेंट करता. कमेंट करप खूब सोंपें, पूण हें धाडस करप खूब डिफिकल्ट. हांव खूब जाण उलोवन दाखयता हें वायट तें अंधश्रद्धा, पूण निमणें करतना तेंच करता न्ही. सो हें धाडस. कारण आमी त्या हितून म्हटल्यार की सुचिता जेन्ना प्रेग्नंट जालें तेन्ना हें सांबाळप, हें करचें आसा, गिरण आसता पळय, गिराणाक बायल न्हिदता, ती खंय उठना. गिराणा दिसा सुची म्हाका दिसता 7व्या काय 6व्या म्हयन्याचेर आशिल्लें. सुची कामाक गेल्या आनी तो हो अजाप त्या दिसा प्रेग्नंट आसा, ती तेंची बायलां बियलां सगळीं न्हिदलेलीं. ते कामाक गेला, थंय सगळें काम केलां, सगळें करून येयला. आमचे बाय कांयच प्रॉब्लेम जावना, वेवस्थीत जाल्यान ताणें वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. सो गिराणाचें जर अशें कितें आशिल्लें जाल्यार खूब कितें जातलें आसलें न्ही. किंवा आमी हे परंपराच्या अगेन्स्ट हें केलें. आयज मेरेन म्हाका केन्ना सगळ्यांत बरो कितें जाला, म्हाका पयशांचो खर्च ना, कारण भांगराक म्हाका खर्च लागूना, म्हाका फक्त जेवणाक खर्च लागला. हांवें लोनां काडूना. खूब जाण लोनां काडटा आनी खूब कितें कितें करता, शो ऑफ करता, आनी मागीर ती लोनां भरता भरता मागीर कितें लोकांचें लग्न म्हणटा. सो हें हांवें कांयच करुना. हांव लायफ बेस्ट पैकी जगता, म्हाका कसलेंच टेन्शन ना, आनी हे विधी करुना म्हणून म्हाज्या लायफान कसलें वयलें ना, आनंदान जगता. सुची आयिल्ल्याक म्हजी भरभराटूच जायत गेल्या. आमी एका फुडलें एक रेकॉर्ड करीत आसा. फायनान्शियली आमी पयलीं वीक आशिल्लीं, आतां इल्लें नाटक करून बाकीचें हें करून फायनान्शियली आमी वेवस्थीत आसा. सो हें केलें म्हणून म्हाजें वायट कितें जालें अजिबात ना.
कारण हांव वायट कांय करना, कारण समजा आमच्या बायच्या बर्थडेक सुद्दां आमी सेलिब्रेट करिना, पूण आमी 10 लोकांक आमी हें व्हरता आनी प्रत्येक घरान दिता जांकां खरी गरज आसा. सो आमी सेलिब्रेट करच्या परस आमकां तें बरें. तेन्ना जर कोण गरजेक पडलो जाल्यार ताका आमी फायनान्शियली हेल्प करता, आमकां तेचे कडेन शक्य जाता तेन्ना. इवन कोरोनाच्या वेळार सुद्दां आमी कितलेशेच घरांनी आमी कडधान्य पावयलें. सो ह्यो गजाली करता. सो म्हाका त्यो मागीर देव पावतलो हें ना, म्हाका लोक पावता न्ही, देवाचेर पण लोक पावता. सो ह्यो थोड्यो गजाली हांव टाळटा आनी लोक कितें म्हणटा ताका हांव कांय बीग घाली नाका फुडलें. आता लोकांच्या सायडीन दवरया, जेन्ना तुमी आता कन्सिडर तुमची स्पाउस जेन्ना वेन शी वॉज एक्सपेक्टिंग अ बेबी, आणि जेन्ना ती ही इतली बोल्ड स्टेप घेताली, म्हणजे गिराणाच्या टायमार भायर वचप, आणि सोसायटल खूप नॉर्म्स आसा, आणि जेन्ना आपल्यार येता मनशाचे वे ऑफ थिंकिंग डिफरंट जाता, भंय दिसता डीप डाऊन, की तेन्ना ही भंय दिसनाशिल्ली की फाल्यां म्हजे बेबीक कितें जाय. म्हजे लायफ कशें आसा, मागीर पुंडलीक तूं सांगला पुंडलीक बाब, हेमा हेंच्या बरोबर म्हजें लायफ गेलां. तशेंच जवाहर बर्वे, रमेश गांव ह्या लोकांचे हांवें थोडे लायफ आयकलां, थोडें वाचलां. निमाणें कितें शिक्षण म्हणजे कितें, तर सोसायटीन जें कितें आसा तें वाचप बिचप आनी तातूंत खऱ्यो गजाली कितें आसा तें समजून घेवप न्ही. ह्यो सगळ्यो अंधश्रद्धाच्यो गजाली खूब वाचल्या हांवें. सो ती रिस्क घेवपाची तयारी आमची आशिल्ली आनी कितेंच आसलें जाल्यार ते डील करपाची तयारी आमी दवरलेली. सो ह्या खातीर म्हाका भंय दिसनाशिल्लो. खूब जाणांक कितें कशें आसा, प्रेग्नंट आसतकीर खूब जाणां गांवांनी आशिल्ल्या कारणान खूब जाणां येवन बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका ह्यो गजाली सांगता. आमी कोणाक करिना म्हूण सांगनासलें, प्रत्येकाचें आयकून घेता, कारण तेजें मन दुखोवप ना. पूण जें कितें वाचपाक जाय तें आमी आमचे पद्दतीन वाचतालीं. ते कालूय आमी भिवना आनी ह्यान फुडें भिवचे ना. पूण हाजो अर्थ असो न्हू की आमी ते भुरग्याचेर लागतले म्हणून. आमी अशे पद्दतीन लग्न जालां, पूण भुरग्यान कशें लायफ जगप तें सर्वस्वी ताजें. ताका भांगर आवडूं येता, ताका रिच्युअल्स आवडूं येता, पूण ताणें करचें. आमकां आवडनाशिल्लें. आणि तुम्ही 18 वर्सां रावली म्हणला तुम्ही बिफोर गेटिंग मॅरीड, अशें कितें स्पेसिफीक रिजन आशिल्लें? फक्त ताज्या घरा कडच्यान कास्टाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो. म्हणजे हांव भंडारी, ते वाणी, आनी ताज्या घरा कडच्यान फक्त त्या खातीर प्रॉब्लेम आशिल्लो. लास्ट मागीर आमकां एक सर्टन हाजेर येतकीर मागीर जावचें. ओके, तुम्ही ऑलरेडी तुमच्या लग्नाचो बद्दल उलयला, म्हणजे तुम्ही नॉर्मल पद्धतीने ट्रेडिशनल पद्धतीने लग्न करून आशिल्लें, बट इन्स्टेड तुम्ही मॅप ऑफ इंडियाच्या अराउंड राउंड घेतले. आणि हांवें त्या व्हिडिओत अशें पळयलें की तुम्ही 2 उदक काडिल्ली आणि ती एक झाडाक घातले. सो हाजे फाटल्यान तुम्ही कितें मेसेज दिवपाक सोदताली? जेन्ना आमी ते प्रागतीक पद्दतीन लग्न करपाक ठरलें पळय, तेन्ना ते सगळो तांणी केल्लो. तो जवाहर बर्वे, रमेश गावस, हे जे त्या निर्मूलन समितीचे लोक आसा पळय, तांणी केल्लो. की कशा पद्दतीन करपाचें तांणी ठरयलें. म्हणजे मॅप काडप, फक्त एकूच सांगलेलें की जेन्ना हातीन कोरो घेता पळय, नाल्ल घेता, हांवें नाल्ल घेवन आशिल्लो, हांवें भारताचें संविधान घेतलेलें हातीन, संविधान घेवन आयिल्लो. सो तो एकूच म्हजो हें आशिल्लो की त्या संविधानान आमकां अधिकार दिला पळय, नाल्लाच्या जाग्यार हांवें तो घेतलेलो. सो तो आयडिया तांकांय आवडली ती. सो ह्यो बाकीच्यो सगळ्यो तांणी ठरयल्ली. सो आनी ते तशा पद्दतीन तांची खंय लग्न अशी 15-16 तरी गोंयांत लग्न जालें तशी. सो ते मॅपाक आनी एक राउंड मारप आनी आमी शपथ घेवप. आनी त्यो बीन लग्नाक कशें आसता, घोव फुडें आसता आनी बायल फाटल्यान आसता, हें अशें नाशिल्लें, दोगांय बरोबर. सो आमी दोगांय बरोबर वयतलीं. आतां म्हाका तूं म्हाका सपोर्ट करतलो म्हणजे हांव तुज्या फाटल्यान येतलें अशें ना. आमी दोगांय वतलीं, दोगांय एकामेकाक सांबाळटलीं आयुश्यान. अश्यो आमी 7 शपथी घेतल्यो. 7 फेरे आसता पळय, तश्यो 7 शपथी घेवन प्रत्येक एका आमी ती लायट हें करतालीं, दिवली पेटयतालीं. सो 7 वाती आमी पेटयल्ली. हय, आणि तुम्ही आपली जे थॉट्स आसा, आपले जे वाव्स आसा ते क्लियरली एक्सप्लेन केले. सामकें. ओके. जेन्ना बाकीचे लायफ फुल किओटिक चलता, तेन्ना वॉट इज दॅट वन थिंग तुमची पार्टनर करता दॅट ग्राउंड्स यू? पळय, हांव खूब फावटी हें जाता, कारण अशें केन्ना म्हणजे फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर जेन्ना कमेंट्स येवपाक लागता न्हू, तेन्ना हांव बेश्टो आबूज जाता की आमी रिएक्ट जावया म्हणून. तेन्ना ते म्हाका थंड करता. सो आमी केलां न्ही, आमच्या खातीर केलां. कोणाक उलयता ताका उलोवन कांय फरक पडना. समाजाक कितें उलय, कारण आमी समाजाक बरें कितें आमच्या पद्दतीन आमी समाजान वागपाक गेले न्हू. लोक अशे कितलेशेच उलयतले. सो ते म्हाका थंड करता. आनी खुबश्या फावटी म्हजी डिसिजनां घेवच्या पयलीं हांव बायलेक विचारता, म्हणजे ताका विचारता, कारण ते न्ही थंड चित्तान विचार करून हें करतले. आनी ह्या सुद्दां म्हज्या एका कारकिर्दीक म्हाका दिसता 2000 ते मेळिल्लें, 2000 ते आतां मेरेन.
हांव खुबशीं डिसिजनां घेतना ताका कन्सिडर करता. अशें म्हणटा न्ही खूब फावटी बायलांक आमी खूब फावटी घोव आसा तो बायलेचेर शेक गाजयता आनी आपले हांव तें करिना, कारण म्हाका खबर आसा म्हाजी चिंतपाचो एक लेवल म्हाज्या परस ताजें चिंतप एक वेगळें आसा. सो हांव खुबशीं डिसिजनां घेतना ताका विचारता, दोगांय आमी हें करूनच मागीर आमी डिसिजन कंक्लुजनाक येता. हय. तुमच्या भितर हे बोल्डनेस कशें आयलें पण? तेच तुका सांगलें न्ही, हांव पुंडलीक बाबा बरोबर घडलां. बोल्डनेस म्हणजे अगेन्स्ट सरकार बी उलोवप तशें. तर पुंडलीक बाबा वांगडा घडलां हांवें वाचन भरपूर केलां. आनी तुका याद आसतली मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाचो व्हडलो आवाज जालो इंग्लीश व्हाय मायभास जाय व्हडलें काँग्रेस आसतना व्हडलें आंदोलन जालें तेन्ना यूथ हेतर लीड तेन्ना हांव करतालो युथाक. सो तेन्ना सरकार काँग्रेस सरकार आशिल्लें आनी आमच्या गांवांत हांगा तर एक नायलन 66 म्हणून व्हडली फॅक्टरी येताली तेन्ना हांव ल्हान. सो आमच्या गांवांत न्ही परंपरा आसा की जें कितें बरें आसा तें एक्सेप्ट करप, पूण जें येना तें बेधडक उलोवप. आनी आयज गोंयांत ती गरज आसा. गांवांनी प्रोजेक्ट सरकार हाडटा आनी थापता आनी मागीर लोक वगैरे रावतकीर ते मागीर घेवन बसचें पडटा. आमचो सावयवेरें गांव हो क्रांतिकारी गांव. कालूय ते क्रांतिकाऱ्याचे तो एक हें आशिल्लो पळय न्हू, तो बोल्डनेस म्हाका दिसता ह्या गांवांत ह्या मातयेन आसा. तेज्या उपरांत मागीर हांव म्हज्या आंदोलनाक पडलो करपाक लागलो. आनी हांव जेन्ना नाटकां सुद्दां आमी जे केला पळय न्हू ती सुद्दां तशीच, फक्त विनोदी न्ही ती. ते विनोदा भितर ह्यो गजाली आशिल्ल्यो. मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाच्या वेळार जेन्ना आवाज जालो तेन्ना आमी एक नाटक केल्लें फिरंगी फटास म्हणून. सो कोंकणी आनी इंग्लीश जर आयली कोंकणी जाल्यार कितें परिणाम जातलो हें आमी नाटकांतल्यान मांडलेलें. तें तुका हाजेर पळोवपाक मेळटलें आमच्या सोशल मिडियाचेर. आमचें एक कोंकणी कॉमेडी जंक्शन म्हणून एक आमचो युट्यूब चॅनल आसा, ताजेर तुका तें नाटक पळोवपाक मेळटलें. तें कोंकणी आमची मायभास, जो कोण मनीस ह्या हातूंत रावता ताका मायभास आपली कितली म्हत्वाची. इंग्लीश नाका न्ही, इंग्लीश जाय पूण इंग्लिशी बरोबर मायभास कितली म्हत्वाची हें दाखोवपी तें नाटक आशिल्लें. आमी हें नाटक लोक मायभास कितली म्हत्वाची हे लोक भाशणांनी सांगता, आमी हें नाटकांतल्यान मांडलां आनी तें बी विनोदी. सो ह्यो गजाली हांव बोल्डली नाटकांतल्यान बी मांडत आसा. तशेंच पळोवपाक गेल्यार फाटल्या वर्साचें म्हजें नाटक काणी नव्या युगाची न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या पळय, खुबश्या पेरंट्सांकूच खबर ना कितें एक्झॅक्टली तें. हें न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आमी नाटकांतल्यान मांडल्या आनी हें सरकाराक हें करपी म्हणून सरकाराक हेल्प करपी. कारण पेरंट्सांक जर सांगतलो न्ही जाल्यार ती भाशणान बी आयकना, ते नाटक कोण करता. सो हेवूय नाटक तशें म्हादय हो विशय कितें म्हणटा तो खबर नाशिल्लो. सो बोल्डली आमी तो प्रेझेंट केलो, लोकांक तो पटलो. तुम्ही आता जेन्ना इतली नाटकां केला तेन्ना तुमचे अशें खंयचें नाटक आसा जाचो परिणाम तुमचेर सुद्दां भरपूर जालो, म्हणजे तातूंतल्यान तुमी सुद्दां भरपूर शिकले अशें? हांवें एक नाटक पळयल्लें, नाटक करून म्हजे परिणाम जावना, पूण हांवें नाटक पळयल्लें तें पुंडलीक बाबा. हांव चडसो फॉलो करता पुंडलीक नाटक. सो त्या हातून कसो आसा, हेज्या वेवस्थे विरुद्ध तुवें उठपाक जाय, तुवें उलोवपाक जाय. तूं जर उलयना जाल्यार जितलो लोक तुजेर अन्याय करता तितलो तूं जबाबदार, तूं वोगी रावता म्हणून. हें हांव नाटकांनी किंवा फिल्मांनी हें शिकलां आनी हांव जसो आसा हांव तसो वागता. जसो आसा आतां म्हजो नाटकाची एक शैली आसा पळय ती विनोदी. कारण विनोदी कित्याक लोकांक जर पटयतलो, लोकांनी कितें पळयतलें जाल्यार तो कॉमेडी पळोवपाक येता. कॉमेडी पळयतना हो सिरियस मेसेज ताका दिवपाक जाय. सो हांवें केल्लें तें नाटकांतल्यान हांवें बोध घेतलो असो न्हू, पूण खुबशे नाटकां पळोवन नाटकां वाचून तातूंतल्यान हांवें बोध घेवन हांव जेन्ना तुमी इतले ओपनली रुलिंग पार्टीच्या अगेन्स्ट बीन आपले ओपिनियन दवरता, ताजे खातीर तुमी केन्ना अशें बॅकलॅश, आयसोलेशन या ब्लॅकलिस्टिंग तुमच्या नाटकाक, शोआक बीन फेस केला? भरपूर. फाटल्या इलेक्शन जाल्लें पळय न्हू तेन्ना म्हाका एक कलेक्टरा कडच्यान ऑर्डर आयली हांव तडीपार जावचो म्हणून. आतां तडीपार कित्याक? म्हाका तडीपार कोणाक करता? गुंडांक करता, चोरांक करता, तसल्या लोकांक करता. आनी म्हाका तडीपार असो आयलो. मागीर कित्याक खातीर हांव उलयतां म्हणून. कारण सरकाराक जेन्ना इलेक्शन तेंकता तेन्ना सरकाराच्या अगेन्स्ट जेन्ना कोण उलयता पळय तो ताका नाका आसता. सो ताका कितें तरी उपाय करप, ताका तडीपार. ती मागीर हांवें कोर्टान चॅलेंज केली आनी कोर्टान ती मागीर भायर मारली. तशेंच जेन्ना आमी कोरोना आयलो आनी गोविंद गावडे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तेन्ना सांगलें आमी वन टायम सेटलमेंट करता म्हणून तेणी जाहीर केलें आनी कितले 10,000 रुपया. आतां एका आर्टिस्टाचो वन टायम सेटलमेंट कितें तुमी लाख दिता ताका. सो हाजेर हांवें व्हिडिओ केलो. सो व्हिडिओ करना फुडें दुसऱ्या दिसा म्हाजी गाडी फोडली.
सो गाडी फोडली. सो म्हाका काय फरक पडना, म्हाका लोकांनी मागीर हेल्प केलो. तशेंच फाटल्या हे तुका सांगलें पळय काणी नव्या युगाचें नाटक करताले, हें गव्हर्मेंटाचोच प्रोपगंडा करपी नाटक. पूण जेन्ना म्हादयची एक मिटींग आशिल्ली आमोण्या म्हणटा थंय, त्या म्हादयचो हांवें एक व्हिडिओ केल्लो की लोकांनी येवचें म्हणून. आनी गव्हर्मेंटान म्हाका हे शोज दिल्ले, काणी नव्या युगाची गांवागांवांनी कर म्हणून. 2-3 शो जाल्ले म्हाजे, आनी म्हजो जो व्हिडिओ आयलो पळय त्या खातीर गव्हर्मेंटान म्हाजे सगळे शो स्टॉप केले की हांव उलयता म्हणून. गव्हर्मेंटाचो प्रोपगंडा करतालो, त्या मिटिंगेक आपयतलो म्हणून एक व्हिडिओ केलो, त्या खातीर म्हाका हे केलें. अशें गव्हर्मेंटान म्हाका खूब फावटी हाडून दवरला. म्हणजे आता हे तुम्ही म्हादय बद्दल उलयतले म्हणून ते नाटक बंद केलें. म्हादय बद्दल व्हिडिओ काडलो म्हणून आपले जे प्रोपगंडा आशिल्ले पळय गांवागांवांनी एज्युकेशन ते नाटक, म्हणजे तुमकां खबर आसा कितलो हे, कारण तेन्ना म्हाका एक 6-7 लाखाचो कितें तरी हें आशिल्लो. पूण हांवें म्हटलें म्हाका तुमी पोसपाची गरज ना, गव्हर्मेंट म्हाका पोशिना. म्हाजो नाटका फुडल्यान बसता पळय तो म्हाजो देव आसा रसीद मायबा, तो ठरयता हांवें कितें करप. पूण मागीर जे तुम्ही ऑलरेडी पयशे घातले नाटकांत आनी जेन्ना अशें नाटक बंद उडयता सरकार, तेन्ना मागीर लोक मुखार धरता न्ही. मागीर कितल्याशेच फादरांनी म्हजें नाटक आपूण जावन व्हरून चर्चीनी गेलें. कितल्याशेच ऑडियो, कितल्याशेच म्हणजे सादारण गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय हाणें मडगांव एक शो आशिल्लो तो तेन्ना बंद केलो, तो आपणे पयशे घालून आमकां करपाक लायलो, विजय सरदेसाय. सो अशा पद्दतीन कितल्याशेच लोकांनी आपूण जावन जे ह्या सरकारान आमकां आडयले पळय न्हू, लोकांनी हेल्प केलो, नाटक व्हेलें, नाटक बंद जालें. इनफॅक्ट म्हाका दिसता चड पब्लिसिटी मेळ्ळी, गव्हर्मेंटान आडयतकीर चड पब्लिसिटी मेळ्ळी आम आदमी कडल्यान. हय सामकी. ओके, तुम्ही परत परत देव आसा म्हणटा, सो तुमच्या खातीर देव म्हणजे डेफिनेशन कितें? म्हज्या खातीर जो देव, म्हज्या खातीर जो तुका गरजेक पावता, केन्ना तूं गरज पडटा पळय तेका तूं तेन्ना तुका जो पावता पळय तो देव. म्हणजे हांवें खूब कमी अशें पळयल्या की म्हज्या लायफान उमेश नायक नांवाचो एक मनीस आसा जो म्हजें नाटक पळोवपाक केन्ना तरी आयिल्लो आनी म्हजें नाटक पळोवन तो म्हाका गुरू मानता. पूण हांवें देव पळोवना, पूण हांवें उमेशा भितर हांवें देव पळयला. किंवा आमी जेन्ना कोरोनान खरें आमकां फायनान्शियली गरज आशिल्ली पळय, कितल्याशाच लोकांनी म्हाका आपूण व्हरून फायनान्शियल हेल्प केला. कारण आमी एक फिल्म केल्लें केस्तांव ते तोफूजा नांवाचें, आनी आमी जोडलेली जोड सगळी 1 कोटी सुमार घातलेलो हांवें. म्हणजे म्हज्या लायफान हांवें नाटकां करून जोडलेली पळय ती सगळी घातलेली. आनी तेन्नाच कोरोना आयलो, नाटकांय स्टॉप जालें आनी आमचे अक्षरशः हाल, घरा कडेन जेवतलो खातलो जाल्यार हें नाशिल्लें, मागीर गाडयो विकपाची परिस्थिती येयली. अशा वेळार कितलेशेच लोक म्हाका पावले. सो त्या सगळ्यांची नांवां घेवपाक शकना, पूण प्रत्येकान आपूण हाडून म्हाका हेल्प केला फायनान्शियली. म्हाज्या खातीर ते देव. किंवा म्हजें नाटक पळोवपी आशिल्ले पळय त्या लोकांनी कितलेशेच लोकांनी म्हज्या अकाउंटाचेर पयशे घातले. म्हजी गाडी फोडली पळय न्हू, म्हाका खबरूच नाशिल्ली, म्हज्या अकाउंटाचेर ते आरतो घालपा खातीर म्हाका पयशे आयले. हे म्हज्या खातीर देव आशिल्ले. तांकां आज मेरेन वळखना. लंडनाच्यान म्हाका कितलेशेच लोकांनी हेल्प केलो, म्हाका खबर सुद्दां ना. म्हणजे 50,000 1 लाख अशे सुद्दां खुबशे लोकांनी म्हाका त्या वेळाचेर हेल्प केला आनी तातूंतल्यान हांव साल्वार जाला. अदरवायज आमचेर सरकारान अशी परिस्थिती आशिल्ली की ते फिल्म काडल्या उपरांत, एक्चुअली फिल्म काडलेले आमकां स्कीम आसा म्हणून, मनोहर पर्रीकर आशिल्लो पळय तेन्ना स्कीम आशिल्ली. कसली स्कीम? फिल्म फायनान्स स्कीम 2016 पर्यंत ती मेळ्ळ्या आनी आमचे 2018 फिल्म आयल्या. आनी आमी 1 कोटी जेन्ना घालता तेन्ना खूब लोकां कडल्यान आमी फायनान्स मागून घेतलेलो. लोक दारार बसपाक लागले. आमकां जेवणा फिल्मा खातीर आमी जेवणां सांगलें, ते जेवणाकार परते फोन करप, हॅरेस करप, धमक्यो दिवप, हें सगळें चालू आशिल्लें. आनी अशा टायमार एका मनशाचें अशें येता की कितें करप आतां, वचून जीव दिवप म्हणून. अशा वेळार आमकां हे लोक पावले. म्हणजे हांव त्या खातीर म्हणटा की म्हाका देव आसा तो तेंच्या मनशाच्या फॉर्मान आसा. आनी हांव जेन्ना अशें केन्ना गरज पडटा खूब जाणांक, तेन्ना हांव मागीर म्हज्या पद्दतीन कितें हेल्प जाय न्हू तो हांव हेल्प करता घालता. जेन्ना तुमी आतां म्हणिल्लें पळय तुमी इन डेप्ट आशिल्ले, 1 करोड तुमी लोन घेतलो त्या फिल्म, तेन्ना तुमकां सरकारा कडल्यान कसलीच मदत मेळना, आयज मेरेन मेळना. 8 वर्सां जालीं आमच्या फिल्मा खातीर. सरकारान आज मेरेन आमची दखल घेना. आतां खंय तरी फाटल्या म्हयन्याक आमच्यो फायली गेल्या, त्यो फायली वतल्यो, ती स्क्रुटिनी जातली आनी ताच्या उपरांत जेन्ना मेळटा तेन्ना हांव खरें म्हणटा. कारण फाटली 2 टर्म प्रमोद सावंत जेन्नाच्यान मुख्यमंत्री जाला आनी बाय डिफॉल्ट ESG आसा पळय, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा, ताचो चेअरमॅन तो उरता. पर्रीकार आशिल्लो पळय तेणें एक वेगळ्या विजनान ती स्कीम तयार केल्ली. पूण जेन्नाच्यान प्रमोद सावंत आयला तेन्नाच्यान कोंकणी फिल्म महोत्सव काबार केला. फिल्माचे पयशे आशिल्ले पळय त्यो बंद जाले, आज मेरेन जावना. जेन्ना ती हें जातली तेन्ना हांव म्हणटलो की प्रमोद सावंतान कितें केलां,
आज पर्यंत प्रमोद सावंतान गोंयच्या फिल्मा खातीर किंवा गोंयचो कलाकार घडचो कुस्कुटाचें काम करूं ना. हांवें पळयलां की सावथाची जी फिल्म्स आसा पळय, सावथाची जी फिल्म इंडस्ट्री आसा ती आतां इट इज इवन डुईंग बेटर दॅन बॉलिवूड. खूब भरपूर बरी करता, बरी फिल्म. पूण गोवन सिनेमा कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री जी आसा ती तशी फिल्म काडना. हाचे फाटलें रिजन कितें? म्हणजे फायनान्शियल इश्यूज आसता काय कोणाचे आदार मेळना? तुका जर खबर आहा, जेन्ना ल्हान भुरगो आसता चलपाक शिकता ताका कोणाचो आदार जाय पडटा? बापायचो काय आवयचो. कारण तो सपोर्ट जाय पडटा. गोंयची फिल्म इंडस्ट्री अजूनय बालपणानूच दवरल्या हांणी, कारण गव्हर्मेंटान ताका केन्नाच आदार करूना. आमचे पयले फिल्म आसले मोगाचो हांवणो, कोंकणी फिल्म, तेन्ना बॉलिवूड फिल्मां येयल्ली. बॉलिवूड खंय पावले? कोंकणी थंयच कित्याक उरली? कारण आमचे कडेन जो हें आशिल्लो पळय न्हू, जो कल्चर जे डेव्हलप जावपाक जाय आशिल्लें तें जावपाकूच दिलें ना गोवा गव्हर्मेंटान. आणि त्या खातीर आमची खंयच्या हें आतां तूं सावथान म्हणटा पळय न्हू, कित्याक रुजता? ती संस्कृती थंय तयार जाता, कल्चर तयार जाता. सावथान कल्चर आसा, फिल्माचे कल्चर आसा. घराघरांनी म्हाका दिसता देव मानता तसो रजनीकांताक मानपी थंय लोक आसा, टेम्पल्स आसा, आनी ते कल्चर आसा. आमच्या गोंयान एक कल्चर घडपाकूच दिना. हांगासर इफ्फी हाडलो, इफ्फी हाडून फायदो कोणाचो जालो? खंयच्या गोंयकाराचो जालो? कितले लोक घडले? इफ्फी आयल्या उपरांत गोंयची फ्लरीश जावपा जाली कोंकणी फिल्मां, कितली जाली? जावपाकूच पावली ना. पण गोवा गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्टूच केलो ना. गरज आसा ती गोवा गव्हर्मेंटान सपोर्ट करपाची. आतां कितलेशेच भुरगे फिल्म शिकता, मिडिया शिकता, पूण मागीर जेन्ना ते फिल्मा कडेन येता पळय तेन्ना पयशांची गरज येता पळय तेन्ना फायनान्सान मेळना. कारण गोंयान आमचो पॉप्युलेशन आसा 16 लाख गोंयकार, पूण भितरले कितले लोक गोंयची फिल्मां पळयतात? हांव तुका म्हजो अनुभव सांगता. आमी जेन्ना हें फिल्म काडलें केसांव ते कोफुसांव, आमी ओवरऑल गांवांनी वचून आमी फिल्म केलें, गांवांनी पेंडल घालून केलें, गांवच्या हॉलांनी केलें, देवळांनी केलें. सगळे मेळून जर हें करीत हिशोब काडीत थिएटरांनी चलयल्लो फक्त 23,000 लोकांनी आमची फिल्म पळयला. समजा तो गोंयान 1 लाख लोकांनी 100 रुपया घालून जर काडून पळयलो तर साधारण कितले तरी कोटी जाता ते, जाल्यार फिल्म जाता. पूण आमच्या गोंयान हें पळोवपाक लोक येना, कारण कल्चर डेव्हलप ना. पयलीं कल्चर डेव्हलप जावपाक जाय, मागीर फिल्म ऑटोमॅटीक. कल्चर डेव्हलप करपाक आमी कितें करपाक शकता? सरकाराची सगळ्यान पयलीं मदत जाय. पयलीं मुगो आतां तुमी ल्हान आसतले, हांव जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना आमच्या गांवांनी पड्ड्यार फिल्मां दाखयताले, हिंदी फिल्मां दाखयताले, आनी आमी ती फिल्मां पळोवन मागीर आमकां हिंदी फिल्मां पळोवपाची रूच लागली. मागीर थिएटरां तयार जाली, मागीर आमी थिएटरांनी जावपाक लागले. ही आतां थिएटरां जालें, पूण थिएटरांनी जर भितर सरतलो जाल्यार सामान्य मनशाक तर परवडपाचें ना, कारण तेजी तिकेट आसता 300 रुपया, पॉपकॉर्नाचे 200 रुपया, अशें करून एक मनशाक 1000 रुपया. जो कॉमन मनशाक ते परवडना, तो थिएटरांनी वचना. सो थिएटरांनी वचलो न्ही जाल्यार ते परवडपा सारकी करपाक जाय न्ही. बरें, ती फिल्मां करता करता आमकां कोंकणी फिल्मां दाखोवपाक जाय आशिल्ली. गोंयच्या खंयच्या थिएटरांनी ते कोंकणी फिल्मां लागतना पळयलां? लागत ना. आनी लागतलो जाल्यार थंय पर्संटेजीचेर आसता, कारण जेन्ना आमी फिल्म आयनॉक्सान लायता तेन्ना ताची पर्संटेज आसता 70-30. 70 ती व्हरता 70%, 30% प्रोड्युसराक दिता. खंयचो प्रोड्युसर जगतलो 30%? कारण तो आपलें लायफ घालता थंय. सो ह्या कंडिशनाचो थिएटरान कित्याक वचलो तो थिएटरान वचना, तागेले पयशे भरना, आनी पयशे घातलेले बुडटा. सो ही कंडिशन आसा. सो हांगा सरकाराची जबाबदारी आसा हे कल्चर डेव्हलप करता. कशें डेव्हलप करप? कारण आतां कितलीशींच फिल्मां आसा गोंयच्या सरकारान, कितली कोंकणी फिल्मां बरी फिल्मां आसा जी ह्या लेवलच्या हिंदी फिल्म लेवलच्या किंवा बॉलिवूड लेवलच्या फिल्मां ह्या लेवलच्या आसा. कितल्या लोकांक तेणी दाखयलां? हें दाखोवन पयलीं कल्चर तयार करपाक जाय. गोंयकारांक खबरूच ना कोंकणी फिल्म बरें तयार जाता म्हणून. गोंयकार तेंच पळोवता, ती व्हिडिओ फिल्मां येताली, ती नाटकां आसा ती शूट करताली आनी फिल्मां म्हणून दाखयताली. ह्याच हातूंत भ्रमान लोक आसा. बरी फिल्मां आयल्या म्हणून लोकांक खबर ना. हें काम गव्हर्मेंटान करचें पडटा. ती एक पॉलिसी हाडची पडटा, ती पॉलिसी गव्हर्मेंटा कडेन. चडशे लोक तुमकां वासंती म्हणून वळखतात. तुम्ही हे वासंतीचे व्हिडिओज करीत असता. इनफॅक्ट जेन्ना आमी सुद्दां फ्रेंड्स उलयतात तेन्ना तुमकां राजदीप नायक म्हणून व्हेरी रेअरली रिफर करता. सदांच वासंतीचे नाटक आयला या वासंतीचो व्हिडिओ आयला अशेंच म्हणून रिफर करता. सो तुमकां हे वासंती हे नांव तुमी कित्याक सिलेक्ट केलें? वासंती नांव म्हणजे शेजाऱ्याक घर आसा पळय थंय ती शेजारान रावताली, तिचें नांव वासंती. आनी ती सदांच घरा कडेन येतकीर आई म्हणजे ताका आगो वासंती हें एक नांव म्हज्या तकलेन आशिल्लें. आनी वासंती हें टिपिकल गांवांतलें नांव. सो जेन्ना हांव सरकाराचेर बी उलयता पळय तेन्ना एक दीस हांवें म्हटलें की
म्हाका एक व्हिडिओ करपाक जाय आशिल्लो, एक विशय आयिल्लो, म्हाका पर्रीकार तेन्ना आशिल्लो हय. आनी तेन्ना कितें तरी विशय आयिल्लो की भाऊसाहेब बांदोडकराचो पयल्या मुख्यमंत्र्याचो एक पुतळो आसा, सो जेक सिकेराचो एक पुतळो लावया असो कितें तरी एक वाद चल्लेलो. आनी खूब जाण म्हणटाले ताजोय लावया आनी खूब लावया, खूब म्हणजे पालाची कडेन वचून खूब पुतळे लावया असो कितें विशय आयलो. म्हाजे तकलेन आयलें की ह्या विशयाचेर कितें तरी उलोवपाक जाय. सो हांवें सुजीक म्हणलें म्हाका ह्या विशयाचेर उलोवपाक जाय, कितें उलोवं. सो तेणें म्हाका आयडिया दिली तूं एक कोणाक तरी फोन कर म्हणून. आतां कोणाक फोन करूं, कोणाक फोन करून उलयता उलयता ताणेंच नांव सुचयलें की ती वासंती न्ही, तो वासंती टिपिकल नांव, ताणेंच वासंती. आनी सुचीन म्हजो तो रेकॉर्ड केल्लो आनी त्या फोनाचेर हांवें म्हटलेलें की हांव हेका फोन करता, म्हाज्या कोण वासंतीक फोन करता आनी ताका सांगता म्हाका भाऊसाहेब बांदोडकर म्हज्या स्वप्नान आयिल्लो. ताणें सांगलें म्हाका, पयलो तो व्हिडिओ म्हजो, ताणें म्हाका सांगलें की हांव जो लोकांक याद आसा तो पुतळ्या खातीर ना, हांवें गांवांनी शाळा घातल्या पळय न्हू, त्या शाळा खातीर आपूण हें आसा. सो हांवें कार्य केलां म्हणून हांवें पुतळो बांदलो म्हणून लोक कोणाक याद उरना. महात्मा गांधी ताणें कार्य केल्ल्या खातीर ते पुतळ्या खातीर याद ना. सो ह्या उलयलो तो लोकांक खूब आवडलो तेन्नाचो तो विशय आसा. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें की तो जर लोकांक आवडला आसत जाल्यार मागीर तो एक सोर्स घेवन, एकट्याचेंच काम न्ही, सो फुडल्यान कॅमेरा धरून कोणाक तरी फोन करप आनी गोंयान घडटा ते घडामोडी आसा, पॉलिटिकल आसूं कितें, खंय चिमटो काडपाचो जाल्यार ते कित्याक करचें न्हू. सो हांवें तें सुरू केलो, तो लोकांक आवडपाक लागलो. आनी मेन जालें कोरोना आयलो, म्हाका बाय जाल्लें, सुची आपल्या आईच्या घरा उरताली आनी हांव घरा कडेन एकटोच उरतालो, भायर सरपाक तर मेळना कोरोनान, घरान एकटोच उरला. सो एज अ कलाकार म्हाका कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें. सो तो म्हाका बेस्ट फायदो मेळ्ळो. सो ज्यो विशय येताले पळय ते वासंतीक हांव फोनाचेर सांगतालो, लोकांक ते खूब आवडटाले. सो थंयच्यान वासंती फेमस जावपाक लागले आनी ते लोकांक आवडपाक लागले. सो तेन्नाच्यान तो वासंतीचो प्रवास सुरू आसा. आता तुमची इट इज बिकम पार्ट ऑफ युअर आयडेंटिटी. हय. सो तुम्ही आमकां एक ऑन द स्पॉट असो फनी प्लस मेसेज दिवपी असो वासंतीचो एक्ट करून दाखोवपाक शकता? ओके, ट्राय करता. हॅलो वासंती, हें गो हांव मुगो हांगा हो ती पियू येयल्लें गो इंटरव्यू करपाक. आमी वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो न्हू फोण्या, आनी तुमी गेल्लीं भोंवपाक जाणा मुगो, मुद्दम येवपाचें तूं. आतां फुडल्या हेका तुका आपयता गो. बरें बरें, ओके ओके. ताका विचारला म्हणून पियू बी विचारला म्हणून सांगता. ओके, खबर घेताले तुगेली ती म्हणून फोन केल्लो हांवें. ओके बरें, बाय बाय बाय. ओके, तुमचे आता अपकमिंग प्रोजेक्ट कितें आसा? आसा, एक 2-3 आसा. आमी आतां कशें आसा, तुवें कासुलो पळयला आसतलें नाटक. हय हय. म्हणजे कासुलो नाटक बरें पयलीं आयिल्लें, जवळ जवळ 2001-2 अशें कितें तरी आसतलें तें पयलीं आयिल्लें तेन्ना. आतां तें जें नाटक पळयलें ते भुरगे आतां बापूय जाल्या. आतां ते खूब फावटी विचारता तें नाटक, आनी ते म्हजी पयली सीडी ती गोंयांतली नाटकाची. ते सद्दां सांगता की आपल्या भुरग्याक दाखोवपाक जाय रे. सो बापूय बापाय तेंगेर आतां भुरगीं जालीं ते तांकां नाटक हें करता. सो म्हाजें मत अशें की आमी जेन्ना नाटक करता पळय तेन्ना एक समाज तयार करपाचो आसता. आतां भुरग्यां खातीर नवीं नाटकां ना गोंयान. बाल नाट्य म्हणटा पळय तो भुरग्यांचें नाटक जायत ना. पयलीं नाटकां जातालीं आनी ते बालनाट्य पळोवन आमी व्हडले जाल्ले. आयज गरज आसा बालनाट्याची. आमी बाकीच्यो खुबश्यो गजाली हात घातल्या आमी. आतां सुचीच्या मनान आसा की आमी बालनाट्य करप. बालनाट्य म्हणजे भुरग्यांक आवडटा तसले भुरग्यांचे विशय घेवन. बालनाट्य म्हणजे भुरग्यांक घेवन नाटक न्ही. आमी नाट्य करता पण भुरग्यांचें नाटक आसतलें. कारण तातूंतल्यान तो एक ऑडियन्स आमकां तयार जातलो. आमी जेन्ना फुडलें फ्युचर चिंतता, आयज हांव कितले पर्यंत नाटकां करतलो, नवी जी पिढी येतली पळय ताका ऑडियन्स मेळपाक जाय. आयज यूथ कितली नाटकां पळयता. आयज एक सर्टन एज जाल्लो मनीस फटकन येना, जाणटे बिणटे नाटकाक दिश्टी पडटा. पूण यूथ खंय येता. सो यूथ थंय तयार करपाक जाय जाल्यार ते युथा खातीर नाटक करचें पडटलें. सो एक बालनाट्याचो एक प्रोसेस आमचो चालू आसा. तुमी आतां म्हणलें पळय की यूथ तितले येनात म्हणून. इनफॅक्ट यूथ, मोस्ट ऑफ द यूथ आतां नेटफ्लिक्स मागीर OTT प्लॅटफॉर्म्स हांचेर टायम घालतात. हाजे फाटलें रिजन कितें? पळय काळ जसो बदलता, नवे नवे टॅक्निक्स आसात, सो ऑडियन्स बदलतलो न्हू. तूं खंयचे आतां यूथ येना म्हणनाका. आतां आमी जेन्ना पयर हें केलो वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो तेन्ना म्हज्या 7वी नाटकांक हावसफूल शो आशिल्लो आनी तातूंतले 70% यूथ आशिल्ले. सो यूथ येना म्हणनाका. युथाक दाखोवपी नाटकांनी विशय युथाचे जाय. आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी युथांक खूब आवडटा. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी वयलें नाटक म्हणजे कॉलेजींनी जालां.
माननीय पयलींचे आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान आपल्या स्कुलान व्हेल्लें तें नाटक आनी एका दिसाक 2 शो केले. सगळ्या भुरग्यांक दाखयले कारण एक पयलीं हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांक हाडून दाखयलो मागीर कॉलेजीच्या आनी ते भुरग्यांक ते इतलें नाटक आवडलें कारण तो विशय आवय बापायक सांगल्या पटनाशिल्लो तो नाटकान पटलो. तर त्या भुरग्यांनी आवय बापायक सांगलें पळया हें नाटक म्हणून तुमी आमचेर फोर्स करता हेंच शिका तेच शिका न्हू न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन कितें सांगलां तें पळया म्हणून. सो युथांक एट्रॅक्ट करपी विशय जाय जाल्यार यूथ येता. इवन ताणी हे आपलें आमचें नाटक आसा पळय न्हू गांव जाला जाणटो कितलेशेच युथ येवन सांगपा लागले म्हादय बद्दल आमी फक्त आयकल्लें भाशणांनी पूण म्हादय आमच्या खातीर इतली म्हत्वाची आपणाक खबर नाशिल्ली. हे यूथ सांगता. सो युथाक आपयतलो न्ही जाल्यार आनी नाटक दाखयतलो न्हू जाल्यार तेंचे विशय जाय आनी म्हत्वाचें तो OTT प्लॅटफॉर्माचेर वता तो बाकीच्या प्लॅटफॉर्माचेर वता त्या लेवलची तुका ती क्वॉलिटी तुवें दिवची पडटली. एक्टिंगेन डायरेक्शनान सेटान ओवरऑल तुका OTT प्लॅटफॉर्मा कडेन वचनासतना तूं थिएटरा कडेन येतलो किंवा नाटका कडेन येतलो ह्या लेवलची जर क्वॉलिटी जर दिली जाल्यार यूथ येवन बसता. कारण यूथ पयलींच्या नाटकां तुगेली जाणटेली पळयतात बाबा चुकलो तूं किंवा कसलो विशय आसलो जाल्यार ते पळयताले. युथाक हाडटलो जाल्यार हें आसा खूब रिस्क हें आसा डिफिकल्ट आसा पूण ते येना अशें ना येता ताका बरें दिवपाक जाय त्या लेवलाचेर दिल्यार येता. सामकें सामकें. हय. आनीक एक म्हणजे आता अकॉर्डिंग टू यू जे यंग भुरगीं जी आसा गोंयकार जे आसा तेंच्यांनी कोंकणी प्रोडक्शनांत इन्वेस्ट करपाक जाय काय ना? फिल्मांनी इन्वेस्ट करूं नाका पांयां पडटा कारण फिल्मांनी इन्वेस्ट केलें जाल्यार आमकां जशी भोगचें पडलां तशें गोंयान कलाकारांक कितें आसा हांवें खूब लागींच्यान पळयलां. हांव जर समजा एक कोण फिल्म शिकून आयला आनी तो गोंयान जर करियर करपाक वयता आसत आनी गव्हर्मेंटाच्या खुस्तार जाल्यार उपकार पांय पडून करूं नाका. करता जाल्यार भायर वचून कर कारण हांगा तुका त्रासान घालतलो कारण ह्या गोंयच्या सरकाराक फिल्मा बद्दल गोंयच्या कल्चरा बद्दल अजिबात पडलें ना. आतां फुडलें जर सरकार येयलें आनी कोण जर बरे मनीस आयले ताका फिल्माचें कल्चराचें कोंकणी भाशेचें पडलां जाल्यार तो एखादो करीत पूण तें करतना मातशें सांबाळून करचें म्हणून. नाटकाच्या फिल्डान येता येस नाटक करून पयसो आसा करियर आसा फेम आसा पूण तें तुवें शिकचें पडटलें. शिकून येवन व्यवस्थीत नाटक शिकपाक जाय टॅक्नीक शिकपाक जाय बरोवप डायरेक्शन ह्यो गजाली खुबश्यो आसा ज्यो शिकपा सारक्यो आसा ज्यो ह्या युथान करच्यो. पूण नाटक करप म्हणजे गोंयांत सेल जाता ते चड आनी कोंकणी फिल्म करप त्रास कित्याक म्हणजे सरकारा कडल्यान तशी मदत मेळना पूण नाटक सरकारा कडल्यान मदत नासतना सुद्दां चलता आपल्या तशें कित्याक? नाटकाचें एक गोंयान कल्चर आसा न्ही आमच्या परंपरेंतल्यान नाटकां करीत आयल्या मागीर ती मराठी जावं आतां तेजो जागो कोंकणी नाटकांनी घेतला आनी प्रत्येकान जशें आमी कोंकणी नाटक करता मराठी नाटक करता कारण मराठी समजुपी हांगा लोक आसा मराठी नाटक भायले पळोवपी हांगा नाटक लोक ऑडियन्स आसा. सो ही परंपरा आसा तशी परंपरा फिल्मान ना न्ही. फिल्माची आमकां थिएटर जाय आमचे हाजे कडेन थिएटरां कितलीं आसा तूं फिल्म करून खंय जातलो. आतां जर तुवें OTT आनी ह्या गजालीचो विचार केलो जाल्यार एक वेळ तूं सक्सेसफूल जावपाक शकता पूण तो विचार करचो पडटलो. तुवें फिल्म करता जाल्यार ते आपूण थिएटरान दाखयतलो का OTTचेर दाखयतलो का युट्यूबाचेर हे करून तूं करतलो हें चिंतचें पडटलें. सो तें तकलेन घेवन जर तुवें केलो जाल्यार तुजें करियर जावपाक शकता. पूण हांव नाटकान यो म्हणटा कित्याक आयज कितलेशेच नवे भुरगे येता कमर्शियल नाटकां करपाक लागला. एक ग्रूप जर आयलो जाल्यार 20-25 शोज तो सहज करता आनी आतां हांव आतां म्हज्या नाटकाचे जवळ 40,000 रुपया एका शोचे घेता थोडे जाण 20,000 रुपया घेता. सो प्रत्येकाक 1,000 रुपया नाटक करता ताजें मेळपाक शकता. सो ताजें चरितार्थ चलपाक ताजें करियर जावपाक शकता. सो त्या खातीर म्हणटा गोंयान तूं येवन नाटक करीत जाल्यार तूं पट भरपाक शकता पूण फिल्माच्या बाबतींत हांव जबाबदारी येना हांवें बाजून घेतली. आणि आता तुम्ही एक कलाकार म्हणून एक्सपिरियन्स आसा म्हणून यंग कलाकारा खातीर तुम्ही आपले हे डायलॉग्स बीन कशे प्रिपेअर करता म्हणजे बायहार्ट करता काय एकदा वाचल्यार मनात ना हे तालीम आसा न्ही. आमची कशी आसा नाटक जेन्ना आमी करता तेन्ना पयलीं फूल स्क्रिप्ट रेडी आसता. सुचिता आतां नाटक बरयता न्ही फूल स्क्रिप्ट रेडी आसता आनी आमी 3 म्हयने घेता दर दीस आमी तालमी मारता ताज्यो आनी आमी पयलो शो सुद्दां करता पळय तेन्ना केन्नाच पयले शोक आमी स्क्रिप्टेक हात लायना कारण आमी बाय हार्ट करून ते सगळे व्यवस्थीत डायरेक्टर बसून मुवमेंट्स बसून सगळे व्यवस्थीत करता आनी मागीरच आमी स्टेजीर येता गांवांतलो शो सुद्दां आनी मागीर तो गांवांत पॉलिश जालो की मागीर थिएटरान वता. केन्नाच आमी स्क्रिप्ट घेना कारण पयलींच्या नाटकान कशें आसताल्यो प्रॉम्प्टींग उलयतालो पळय त्यो भायर लोकांक आयकूंक येताल्यो कारण ते उत्सवीचे किंवा एका दिसाचें नाटक आसतालें पूण आमकां तशें करपाक मेळना आनी आमी कला चेतना आयज मेरेन ती स्क्रिप्ट
हे करपाची म्हणजे Prompt प्रॉम्प्ट करपाचें. करपाची केन्ना घेवना कारण भाशण पाठांतर करता आनी एकदां नाटक जालें की मागीर आमकां केन्ना स्क्रिप्ट जाताना केन्ना अशें जावना की तुमी तुमचे लायन्स विसरला ऑन द स्टेजीर? विसरता पूण कशें आसा जेन्ना कोंकणी नाटक आसा तेन्ना तुका मारून व्हरपा खातीर ते कितें तरी तुका सुचताच ऑन द स्पॉट. पूण मोस्टली जायना या जायना विसरलो सुद्दां जाल्यार मागीर को आर्टिस्ट आसता न्हू ते मॅनेज करून घेता समजा केन्ना केन्ना खूब फावटी अशें जाता की हांव एक डायलॉग विसरलो पूण मागीर को आर्टिस्ट म्हाका तो मागीर हें करता सपोर्ट करता तो ऑडियन्साक कळचोना ऑडियन्साक कळचोना हांव चुकला म्हणून सो तो म्हाका याद करून दिता मागीर हांव फुडली ओके. सो तुमची लास्ट मेसेज सगळ्या गोंयकारांक. गोंयकारांक लास्ट मेसेज इतलीच की गोंयकारांनी गोंयकार म्हणून म्हज्या कलेचेर म्हादयचेर मोग केला आनी आमचे कले गोंयांत कलाकार जर जगतले आनी लायफ करियर करतले जाल्यार गोंयकारांक सपोर्ट करा गोंयच्या फिल्मांक सपोर्ट करा गोंयच्या नाटकांक सपोर्ट करा टिकेटी आसा जाल्यार उपकार करून पास मागो नाका आनी ते केले जाल्यार भुरगे नवे करियर करपाक कारण महाराष्ट्रांतले आर्टिस्ट जशे आयज नांवां रोवपाक आयले तशे गोंयचे कलाकार जर नांवां रोवपाक येतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान तो नाटक म्हणून पळयता तो टीव्ही पळयता किंवा करता ताणें सपोर्ट करचो पडटलो आयदर फेसबूक वॉट्सएप किंवा युट्यूब किंवा फिल्मां हाजे सबस्क्रायब करून किंवा हें करून अशें करून सपोर्ट करचें पडटलें आनी जे नवीन भुरगे आसा जे ह्या फिल्डान येता तांकां म्हणटा की नाटकाचें शास्त्र शिका हांव प्रत्येक कोणी सांगता नाटकाचें सगळें शिकोव नाका पूण शास्त्र बेजीक कितें पळय तें शिका आनी नाटक करा तुमी 100% जिखतले रंगदेवतेची सेवा करतले ते प्रामाणीकपणान करा म्हणजे खूब जाण अशें आसा की म्हाजो बार्र चलना मरे चल नाटक करुया ते पयशे मेळटा न्ही किंवा म्हाज्या आनी कितें चलना जाल्यार नाटक करुया नाटक तशें आसना नाटक ही पुजा ती पुजा म्हणून करपाची जाल्यार तुमी तुका पावतलो रंगदेवता पावतली. थँक्यू सो मच की तुम्ही आमकां जॉईन झाले आणि आपले ओपिनियन आपले बोल्डनेस आपली ऑनेस्टी आमच्या भितर शेअर केली. थँक्यू. बरें करूं. म्हजी इंटरव्यू म्हणजे हो बातचीत तुमकां आवडली आसतली जाल्यार उपकार करून पॉपकॉर्न विथ पियू हो युट्यूब चॅनल आसा तो तुमी लायक करा सबस्क्रायब करा आनी चडूच आवडलो जाल्यार शेअर करा.